कितलो संतोष भोगतास म्हाका वडवी काय वर्णूंक तुजी ये देवा अर्गा हांव दिता उपकारांक सर तुज्या सर पडटा चरणांक तुज्या कुपाने लिपला नतरेंची धीरात कोण्णा गुलोब परमळ्ळा बेगीन सुतो फुल्ला केसाची गिरात कोण्णा ही सांज तुझे खातीर पयस पयस करता रातीर यो बेगीन मुन्ना ही सांज तुझे खातीर पयस पयस करता रातीर यो बेगीन मुन्ना देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक म्हज्या मोगाच्यानो जेजून आम्हा सर्वांचो वर्तो मोग केलो जेजू कुर्सार मरच्या आदी म्हणजे निमाण्या शुक्राराच्या आदी निमाण्या ब्रेस्तरा जेजून भोव पवित्र येवकारिस्त घडलो आणि दुसऱ्या दिसा म्हणजे निमाण्या शुक्रारा जेजून ताकाच कुर्सार अर्पणो बलिदान भेटयलो आणि तसो ताणें आमचो मोग केलो म्हणल्यार एक सक्स ही जाली ताका देखून आयच्या दिसा हांगासर मरी देवाची माता पिरगजेंत अपुरबाय रितीन 26 जाणां भुरग्यांनी जेजूक उंडिया आनी वायना रुपार आयच्या दिसा सेवल्लें आसा आनी हातूंत आमच्या मोगाचें स्नेहल आनी ही जेजूक पयले फावटी उंडिया आनी वायना रुपार ताच्या काळजांत सेवला तर आयच्या दिसा हें कुटुंब आमच्या सांगता आसा आनी ह्या कुटुंबा सांगता आमी आसा व्हडा आत्रेगान हांगासर स्नेहलाक बरें मागोवंक उल्हासूंक अभिनंदन पाठोवंक आमी आयल्या वस्तां सुनील मार्टीस तशेंच सुवील डायना पिंटो तांचो पूत आसा सोहन मार्टीस ह्या कुटुंबा सांगता आमी हें अपुरबायचें कार्य हांगासर आरंभ करता आसतना पयल्यान पयलें ह्या कार्याचेर देवाचें आशिर्वादां आमी मागोवंक आसा नृत्य रुपार जोशना सॅन्सिया आनी जेसिका ही अपुरबायचीं तेगा जाणां भुरगीं मरिये मायेक वर्णनो जेजूच्या आवयक तशेंच आम्हा सर्वांच्या आवयक वर्णनो अपुरबायचें डान्स हांगासर ती सादर करतली म्हजो आत्मा सोम्याची वळवी गाता म्हज्या तारोका धैवली
आत्मो सोम्याची वळवीत गाता म्हज्या तारोका धै उल्हासता ताणे केल्यात महात कार्या जिणयेंत म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा आत्मो सोम्याची वळवीत गाता म्हज्या तारोका धै उल्हासता ताणे केल्यात महात कार्या जिणयेंत म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. अपूर्व रितीनं डान्स सादर केल्ल्या सॅन्सिया जेसिका तशेंच जोशना तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचेनो सुनील तशेंच डायना अपूर्बाचें जोडें सोबीत जोडें येवंक तें आयतें जालां. सोबीत रितीन ती सोबतात वरती तयारी केल्ली आनी प्रत्येक जावन स्नेहालान पयलो कुमगार घेवच्या खातीर साबार दिसांची तयारी करून आयच्या दिसा ताका पयलो कुमगार मेळ्ळा. पयले फावटी जेजूक ताणें सेवला संतोशान तें नाचता आनी ह्या रित्या मंचेक येवंक तें अतिरेकता ताच्या मम्मा डाडा आनी धाकटू बरोबर. तर मोगाचेनो आमच्या कुटुंबाक ह्या आमच्या घरान येवन आमकां ह्या कुटुंबान आपोवणें दिल्लें आनी वेळार आमी ह्या कार्याक हांगासर हजर जाल्या वसता ह्या कुटुंबाकी आमी ह्या वेदीक स्वागत करया. एक घडीभर आमी उबे रावया, आमच्या आतां इल्लें काम दिवया, 2 ताळयो पेटया. DJ मार्टीन आमच्या संगत आसा. अपूर्वेच्या संगीताच्या नादान ताका ह्या वेदीक आमी स्वागत मागया. दयेकरून तुमची बसका स्वीकार करत. मोगाचेनो आज जागतीक आवयांचो दीस आनी हांगासर सुनीलाची आनी डायनाची दोगांची आवय हांगासर आसात. तर ह्या वेळार तांकां आमी वेदीक स्वागत करता. माणेस्तेन मगदलीन मार्टीस आनी सांगत आसा माणेस्तेन सोबिना पिंटो. दयेकरून दोग्या आजयांनी स्नेहालाच्या आजयांनी हांगासर वेदीक येवंक तुमच्या लागीं विनंती. मोगाचेनो ಅಪೂರ್ವ ರೀತಿನ ಸುಬಿತ್ ರೀತಿನ ಸ್ನೇಹಲಾಗ ಹೊರತು ಸಂತೋಷು 2 ಜನ ಅಜ್ಜಿ ಅಂದಿರು ಅಸಾತ್ ಹೋಗಿ ಸ್ನೇಹಲ್ खुशी मो हां दोघी माय हांगा सर आसात आनी स्नेहाला सभी दिसता ताका वडला मेळ्ळें तें स्टार्टिंगार वेळार आज तयार जाला आनी वेळार ताका आज वर्त संतोष खंडीत वेळार इगर्जेक पावला बरें करून ताणें वाचप आसलां सबार जाणांनी ताचें वाचपाच आयकलां आनी तें आज वर्त संतोष खंडीत जावन आसा. तर हे कुटुंब अपूर्व रितीन सोंपता आसतना आयच्या दिसा हांगासर सबारा वेळार तुमी हजर जाल्यात तातूंय ह्या वाड्याचे गुरकार बाळोक जेजूक समर्पिल्लो माणेस्तीन रोजीबाई हांगासर आसा ते कारण गुरकारणेक मोगाचो स्वागत आमी मागता. फुडें येवन एक गुलाब तुमी स्वीकार करून तुमच्या लागीं विनंती. हांगासर स्नेहाल त्याच्या गुरकारणेक भगवंत कुटुंबाचो वाडो त्याच्या गुरकारणेक मोगाचो स्वागत जावन गुलाब दिता आनी तशेंच एक घडीभर हांगासर रावचें. सुनील आनी डायना तुमी देकर मुखार वचचें पाण पडूदाक तुमी काण घेवचें गुरकारणेक तुमी दिवचें आनी समेस्तांक मोगाचो स्वागत तुमी मागचो. मोगाचेनो स्नेहलाच्या पहिल्या कुमगाराच्या संभ्रमाक हांगासर आयिल्ल्या समेस्तांक पाण पडूदकाचो स्वागत. कंडीत जावन जना उणी जाल्यार आवाज मात्र बरो आयिल्लो हांगा देव बरें करूं म्हणलो. तर समेस्तांक तुमकांय देव बरें करूं. मोगाचेनो स्नेहल आज सोबीत रितीन सोंपता आनी आयच्या दिसा काळजांत ताच्या जेजू आयला. त्या जेजू एक इश्ट कसो सांगता आसता तशें ताणें स्नेहलाच्या सांगता आसूंक जाय. थोडे फावटी सयरे आयल्यार घरा
आज येतात आणि फाल्यां पटी वेतात. तर जेजू स्नेहालाच्या काळजांत आयिल्लो जेजू तशें जावंक नजो. ताणें परमनंट जावन एक फ्रेंड कसो सांगातात आसता, बायकार बसल्यार फाटल्यान बसता आनी खंय फंक्शनाक गेल्यार आमचे सांगातात आसता, तशें जेजू एक फ्रेंड जावन ह्या स्नेहालाच्या काळजांत आयला आसता. ताणें ताच्या काळजांत मोगान रावय जाय आनी स्नेहालान बरें भुरगें जाय जाय. ती म्हणली आमची एक आशा. त्या देखून स्नेहाला खातीर ताच्या कुटुंबा खातीर आमी मागोवंक आसा आनी प्रत्येक जावन आयच्या दिसा आमी हांगासर मागण्या विधी चलोवन व्हरूंक आसा. तर वाड्याच्या गुरकरणेन मुखार येवचें आनी मागण्या विधी चलोवन व्हरूंक आमकां कुमक करची. मागण्या विधीन कोणाक वांटेली घेवंक सांगलां तांणी दयेकरण मुखार येवचें. भगवान कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. गायता काळीज मोजे ये सोमिया सोपाय कृत्यांचे तुझ्या सर्वय रसना दिता सक्स सोमिया मोडा वैबा पण तुझ्या सूर्यो आणि सन अंतरळी तारा गायता तुझी की जाऊं सितारा गाजयतात महिमा तुझी दर्याची लारा सर्वय रचना वाकणतात तुका जाऊं गितारा गायता काळीज मोजे हे सोमिया सोपाय कृत्यांची तुझ्या सर्वय रचना तिता साक्ष सोमिया मोडा वैभव तुझ्या. सर्गचरणे उल्हास पाव कित्या जकात वोवंक पावस जाले तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवान जाला. आमा पासो देवा लागी माग संतोषाने उल्हास पाव ओंकारे मोरये कित्या सोमे करोस जिवान जाला. माग्या ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सुमे जिजो क्रिस्तच्या जिवानपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केले. ताचे माये आमकार मरिये मरेपाद ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरेपाद आमेन. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. देवाकल्या बडव्या म्हज्या रखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला. तुज्या दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. सरिल्ल्या बावडताचे आत्मे देवाच्या काकोळतेन समाधानान विशय घेवन देत आमेन. आता आमी देवाचें उतर आयकुया. सांजू हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. हांव जिवीत असो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी आरण्यान मान्ना केलें तरी ते मोर्न पावले. पूण सर्गार तावन देंवन आयिल्लो उंडो तसलो न्ही. कोणी तो कांयच जाल्यार मरचो ना. हांवच तो सर्गीर तावन देंवन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजें मास. देवाचें उतर हें. आता आमची सर्वांची मागणी देवा समोर आमी दवरुया. सर्गींच्या बापा आमच्या दुवेक क्रिस्ती बवर्तेचे देणे दिले व बवर्त गुण करूंक ताच्या शिक्षकाच्या बरोबर व उरूंक आमकां फावो केले. ताची जेजूची खरी वळख इश्टागात तांकां सदां लाभूं तसो फुडार बरो जावं म्हूण तुजे लागीं मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. मोगाळा बापा आज स्नेहालाच्या पहिल्या कुंभाराच्या संभ्रमान आम्ही वांटेली जाताना
ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोष स्नेहाल आणि आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींचा बापा हाच हांगासर जोमो जाल्ली आमी स्नेहालाचेर तुजो आशिर्वाद मागता आनी आमी सर्वांनी प्रवीस सभेचे क्रियल सांदे जावच्याक तुजो आदार मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगाला जेजो ल्हान भुरगे तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेष मोग करताय. स्नेहालाक आमकां बरी आवय बापाय दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. ह्या संवसारांत आशिल्ल्या दुबल्या भुरग्यांचो आमी उगदास काडटा. तांचेर दया दाखोवन मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा स्नेहालाच्या आवय बापाय संगी आमी ताची पदर मदर जावन ताच्या पयल्या कुमगाराच्या संभ्रमांत संतोष पावतना स्नेहालाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण नम्रतायेन मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगाला बापा आज कुंगरान तुवें तुज्या पुता जेजूक म्हाका दिला. हांव म्हाकाच आतां जेजूक समर्पण दिता. तांचो मोग करून तूं म्हाका फावो कर. तांचे परी जन्मायन आनी देबिरांत वाडोवंक तुजी कृपा म्हाका दी जेजू. म्हज्या मोगाला मम्मी डॅडींचेर भाव भयणींचेर इश्टांचेर शिक्षकांचेर पदर मदरणीचेर आमच्या सैऱ्यांचेर आनी आमच्या पासत वावुरल्या सर्वांचेर तुजे बेसावां घाल म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. आतां आमची ही सर्व मागणी जेजून शिकयल्ल्या मागणे मरिफात देवाक समर्पण दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येव. तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणींत पडोवन दिवं नाका पण वायटांतले आमकां निबार. आमेन. मरी आमची मोगाळी माय सर्गी आवय ती जावन आसा. आयच्या दिसा आवयांचो दीस आमी आचरण करता आसतना सर्व आवयां खातीर आमी मागया. तांणी तांच्या भुरग्यांक बरेंपण शिकोवंक बरें कितें आसा तें शिकोवंक आनी बऱ्या तरान कश्टांनी जावं सुखांनी अपुरबाय रितीन वाडोवन तांच्या मुखल्या फुडाराक बरो फुडार तांणी जोडोवंक तांच्या खातीर वावरशें सर्व आवयांक मरी माय देख जावं दी आनी तिका अर्गां दिवन आमी आतां तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या गीत आमी आतां गावया. काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका परबोस आमच्या माय म्हयन्याचे दुलो प्राणये चरणा तुज्या भक्ता माये लाभशेकर आमकां देणे आत्मोराचे पाविने परतून आमी पडनाशे आमच्या सारखे जिंजियेशे माय म्हयन्याचे दुर्लभ राणये शरणा तुज्या लागता माये मोगाळ पुत्रा सवे आमकार मरी आशीर्वाद दीव आमकां पगया गुरसाचे कृपेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. मोगणे विधींत सक्रिय रितीन भाग घेतल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणत आसतना वाड्याच्या गुरकर्णेन मानेस्तेन रोजी डिसोजा ह्या मागण्या विधीचे मुखेलपण तेणें घेतिल्लें तिका सर्व सर्पेन देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यानो बेसांव मागल्ले आमरी मागणें जाल्ल्या तक्षणा आमी कितें करता घरांत बेसांव मागता. पळय मोगाच्यानो आयच्या दिसा सर्वांक हांगा हांव मागीर आपयतलो विशेश करूंक पूण कुटुंबाचे लागशिल्ले जे कोण हांगासर मुखार आसात तांचे तावण कित्याक ती मलगडी जावन आसात ताच्या उपरांत आमी सर्व तर्फेन वाड्याचे गुरकार हांगासर येवन बेसांव दितली तर
आवय बापायन आणि दोगी आजी हांगासर आसात तुमी स्नेहालाक बेसांव दिवचे दया करून तुमी उबे रावचे स्नेहालान हात जोडचे आणि मम्मी डॅडा तशेंच दट्टू आसा आणि 2 व्हडली माय आसात तांचे तुवें बेसांव घेवचें. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. आणि आता आमच्या वाड्याच्या गुरकर्णीन दया करून मुखार येवचें. हांगासर जमलेल्या सर्व तर्फेन जेराळ बेसांव तुमी दिवचें. आमी सर्वांनी एक घडीभर उबे रावया गुरकर्णी बरोबर हांगासर उबे रावया. सर्वांचो आमचो उजवो हात स्नेहालाचेर आमी उबोवन धरया आणि गुरकर्णी सांगता. सर्वपदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा तुका सर्व रितीने सांबाळून व्हरून दी. आमेन. मोगाचनो आज स्नेहालाचो पयलो कुमगाराचो दीस. हांगासर आसल्या कुमगार सेवलेल्या भुरग्यांनी तांचे फंक्शन पळोवन वचोंक पुरो अपुर्बे रितीन हॉलांत माटवांत घरांत या खंयच्याय जाग्यार अपुर्बे रितीन संभ्रम करतात. पूण पयलें तो संभ्रम नातुल्लो. पयलो कुमगार आचरण करता आसतना घरांत सैरी येताली बेसांव दिताली आणि एक कांय पुणी खर्चाक त्या कार्या निमती थोडो खर्चाक एक ल्हानशा कवरांत घालून थोडे पयशे दिताले आणि उरलो संभ्रम नातलो. मागीर जेवण करचें आनी वेचें आसलें. पूण आतां इल्लो काळ बदलला. काळा तेगी थोडी आमच्यो सवयो आमचे संप्रदाय बदलल्यात आणि आयच्या दिसा पळया मोगाच्यानो स्नेहाला खातीर ताच्या मम्मा आणि डॅडान अपुर्बायची सोबीत ताचे बरीत सोबीत केक हांगासर आयते केल्या. आयचें हें कार्य सोबीत जायजे म्हणलो तांचो उद्देश त्या देखून सोबीत रितीन अपुर्बायचे केक हांगासर आयते केले आसतना स्नेहालान फुडें वचचें. मम्मा डॅडा दट्टू तशेंच माय दया करून तुमी हांगासर मुखार सरचें. स्नेहालाचो संतोषाचो दीस तुमी सर्वांनी सांगात मेळून सुरी हातान काण घेवची. स्नेहाल आणि अपुर्बायचे केक तुमी कातरची. आमी सर्वांनी ताळयो पेटच्यो. DJ मार्टीन आमच्या सांगाता आसा. पयल्यान स्नेहालाक एक कुडको केक तुमी दिवची. कित्याक म्हळ्यार आज ताचो संतोषो दीस पयलें गोडशें ताणें साकस जाय. मोगाच्यानो या कुटुंबात आणि एक उरतो संतोष आज. परवांच्या मेच्या 19 तारखेर आमचो सुनील ताचो जल्म दिवस आचरण करता. तो म्हजो भवजी आणि ताचे पयलें तावन एक ताच्या कुटुंबात चलोवन आयिल्ली रीत म्हळ्यार तो दुसऱ्यांचो संतोष आशेता. ताच्या खातीर तो काही करना. ते एक खरी गजाल. ताणें कुटुंबा खातीर मस्तू त्याग केला आणि आतां जाल्यार भुरग्यां खातीर कुटुंबा खातीर या अशें म्हणीत पण ताचे खातीर तो सोडतो काही करना. आणि ताका ही केक हाडूंक मोण येनातलें. पूण हांवेंच ही केक हांगासर हाडली. डायनाक हांवें सांगिल्लें केक एक ऑर्डर कर म्हणून. आणि अशें ताचो संतोश आमी पळय जाय. कित्याक म्हळ्यार त्या कुटुंबांत
अपुरबाय रितीन सर कुटुंबाक आदार दिल्लो तो ताजे कोण ताका आमी सर्व बरें मागता ताचें येदोळ मसोर जिवाण बऱ्या तरान ताणें चलोवन आयला आनी मुखेलें जिवाणी ताच्या येजमानी डायना बरोबर अपुरबायचें लग्न जिवीत आनी त्या लग्न जिवितांतलो संतोष ताका लाभ दी म्हणली एक आमची वर्ती आशा जावन आसा त्या देखून बेकरण सुनील डायनाने सांगत दिवसो सुनीलाच्या जल्मदिसा संदर्भार अपुरबायचे केक तुमी कातरूंक ताका बरें मागचें. ताळयो पेटोवंक आमच्या कुटुंबांतली सर्व भुरगीं आसात. From old friends and new, from good friends and true, may good luck go with you and happiness too. साल भर में सबसे प्यारा होता है एक दिन, 100 दुआएं दे रहा दिल तुमको आज के दिन. I wish you happy happy birthday. बरें देव बरें करूं तुमची बसका तुमी स्वीकार करची. मुखाचेनो ह्या कुटुंबान सांगता मेळोन 2 केकी कातरल्यो आनी तांणीच केल्यो अर्द्यो केल्यात कांय उरल्यार अर्दी आमकां मेळत कोण ना ते दळमसर मागीर ती आयसाची केक मागीर तेंत गळोवन उदक जाल्यार जाता कोण ना गोत्तो ना कितेंय जावं मुखाचेनो अपुरबायचे केक ह्या कुटुंबान सांगता मेळोन कातरली ताची गोडसाण ताणें साकरली आनी तीच गोडसाण आमच्या मुखार आतां हाडून येता क्रास्टा ब्रदर्स कॅटर्स आरवा हाचे सिंबंदी. ओडलतना हांव आयच्या दिसा सांगचे देत कित्याक म्हळ्यार स्नेहालाक आज संतोश म्हणून ताका आमी बरें मागोवंक आयल्या वय गी येस पूण सगळ्यांनी हांगा वचचें ना सगळ्यांनी हांगा बरें मागोवंक आयल्यात वय पूण ताका आमी मागीर सगळ्यांक विश करता पूण ह्या कुटुंबान एका माणेस्ताक स्नेहालाच्या ह्या पयल्या कुंगारा संदर्भार बरें मागोवंक विसरून काडलेलो आसता. जल्मल्लो तो आरवांत पूण आतां असो उर्वांत. उर्वांत एक अपुरबायचो कीबोर्ड प्लेयर जावन कंतारां गायनां ताची एक सदांचें. अपुरबायचो संगीतकार थोडी कंतारां ताणें बरयल्लीं आसतात आनी साबार कंतारांक ताणें दुसऱ्यांक शिकयल्लीं आसात. उर्वा पिरगजेंत कोयर मेस्त्री जावन तो सेवा दिवन आसा. उर्वांतल्या सेंट अलोसियस इंग्लीश मिडियम इस्कॉलांत क्लर्क जावन ताची सेवा आसा. दोगा भुरग्यांचो बापूय मोगाच्या पतीन जस्मिन सांगता उर्वांत ताचे अपुरबायच्या कुटुंबा जिवीत तो सर्ण आसा आनी येदोळसो एका ताच्या भुरग्याक मरगड्या भुरग्याक कुमगारी मेळ्ळा. जेजूच्या काळजांत आयला. क्रिस्तांवाच्या पयल्या कुमगाराचो संभ्रम येदोळसो जाला आनी त्या देखून ताका कशें वाडय जाय भुरग्यांक कशें वाडय जाय आनी कुमगार म्हळ्यार कितें ह्या जेजू म्हळ्यार कोण ताची वळख ताका आसा ताणें ताच्या भुरग्यांक शिकयल्लें आसा. तर ह्या संदर्भार स्नेहालाक बरें मागच्याक हांगासर आमच्या मुखार येता माणेस्त सिरिल क्रास्ता उर्वा. देव बरें करूं धन धाडटूक म्हजी वळख करून दिल्ल्याक समेस्तांक बरो दीस मागता तशेंच आयच्या दिसाचे शुभाशय पाटयता. प्रत्येक जावन हांगासर आसल्या सर्व आवयांक आवयांच्या दिसाचे शुभाशय हांव पाटयतां. आमच्या जिणेच्या मोगाच्या दिसां पैकी थोडे दीस आसतात आनी आमकां उडासाचे दीस जावन आसात. सडो वचून आमकां सगळ्यांक उडासाचो दीस जावन आसा आमचो पयलो कुमगार. आज
स्नेहाल असो पयलो कुमगार आनी स्नेहालाच्या पयल्या कुमगारा संदर्भी मनेस्त सुनील आनी सुवेल मार्टीस हांच्या कुटुंबदारांनी तुमकां मोगाचें आपोवणें दिलें आनी तुमी हांगासर इतल्या संख्यान तांकां बरें मागोवंक हांगासर आयल्यात. तुमच्या सर्वांच्या नांवान ताका बरें मागोवंक हांव हांगासर उबो आसां. एक काणी अशी आसा. स्नेहल तुका राय म्हळ्यार कोता आसा गे? राय मेलू धाटूचे राय न्हय, किंग कोता आसा गे? ओके. एक किंग आसलो. ओके आयक सोमा. किंग आसलो. त्या किंगाक ताचो बर्थडे एक डिफरंट रितीन आचरण करीजे म्हणून एक आशा जाली. केदाळे तसो हर एक वर्सा बर्थडे आसता पूण ताका एका लागीं एक डिफरंट करीजे म्हूण. तशें तो ताचें एक मंत्री मंडळ आसता पळय, सक्कडी मिनिस्टरांक आपयता तो, मंत्रीक आपयता आनी विचारता कशें हांवें म्हजो बर्थडे आचरण करयत म्हूण. एक मंत्री सांगता ताका सजेशन दिता, तूं अशें कर, सक्कड भुरग्यांक सांगाता आपय आनी भुरग्यांक सांगाता जल्मा दीस तुजो संभ्रम कर म्हूण. आनी अशें करतात की त्या भुरग्यांक मस्त गिफ्टां दवरतात, मस्त गिफ्टां रास घालतात आनी भुरग्यांक सर्वांक मुखार आपयतात आनी भुरग्यांक राय सांगता हांगासर आज म्हजो जल्मा दीस, तुमकां खंयचें गिफ्ट जायचें, कितलें गिफ्ट जायचें तें तुमी येया अरावंड व्हरून वचा म्हूण. तुका अशें गिफ्टां दिल्यार खुशी जाता गे? हय खुशी जाता. सक्कड भुरग्यांक खुशी जाली, गम्मात गिफ्टां काण घेवन व्हरून गेली. पूण तातूंत एकलो भुरगो आशिल्लो, तो गिफ्टां कितलें आसल्यार थंय गिफ्टां काण घेवंक वचोना. तो एका देगेर रावून आसलो. रायान ताका पळयलें, वो एकलो भुरगो कित्याक गिफ्ट व्हरोंक येवना म्हूण. एका मंत्र्यान वचून विचारलें, आळे पुता सक्कड तें रास रास गिफ्टां व्हरतात, तूं कित्याक गिफ्ट व्हरोंक येवनाय? तो भुरगो म्हणटा, भुरगो सीदा राया कडच्यान येता आनी रायाक पोटलून धरता आनी म्हणटा, तूंच म्हजें गिफ्ट, रायच म्हाका जाय, म्हाका दुसरें गिफ्ट नाका म्हूण. आज जेजूक तुवें पोटलून धरलाय. दुसरें गिफ्ट खंयचेंय जावं दी, तें चड काळाक उरचें तसलें न्हय, पूण तुवें आज जेजूक रायाक, जेजू रायाक अरावंड धरलाय आनी तोच तुजें गिफ्ट सदां काळ तुजे सांगाता आसतलो. तुका फ्रेंड्स आसात गे? मस्त आसात गेल्लीं? नांव केलें तुज्या बेस्ट फ्रेंडाचें नांव केलें? लिशा. लिशा बेस्ट फ्रेंड. ताचे सांगाता जेजू तुजो बेस्ट फ्रेंड आसा. जायत की तुका कॉम्पिटिशनान खंय प्रायजां मेळ्ळ्यात गे? मेळ्ळ्यात. प्रायजां मेळ्ळ्या कारणान आतां तुका खुशी जाता. खुशी जाता. प्रायजान सगळ्यांक फ्रेंड्सांक दाखोवंक आसात, मम्मा डॅडाक दाखोवंक आसात. वय मो आज जेजू तुज्या काळजांत आयला, तुवें आस्तावन जेजूक परगट करूंक आसा. तुका मिसांव करूंक ओटलें जावचें ना, पूण तुवें क्रिस्ती जिणी जियोंक आसा. तुका जेजू तुज्या काळजांत आयला, तुवें क्रिस्तांव जावन तुज्या सांगात्यांक, तुज्या फ्रेंड्सांक तुवें बरी देख दिवंक आसा. जेजूक तुवें वांटूंक आसा आनी तुज्या फ्रेंड्सांक जावं तुज्या वडिलांक, तुज्या मालगड डाडा मम्मा आसात, माय आसात, सगळ्यांक तुवें गौरव दिवंक आसा, रेस्पेक्ट दिवंक आसा. टिचरांक, फ्रेंड्सांक, सगळ्यांक. आनी तुवें कलतें जावन जियोंक आसा. इस्कालांत थोडे बटी भुरगीं पोखरी करतात, ते दाळ तुवें तांकां बोगसूंक आसा. बोगसून जेजू आपणा सांगात आसा म्हणलें तुवें दाखोवंक आसा. मोगाळ राग करिनासतना बरें भुरगें जावन तुवें जियोंक आसा. वडिलांक 2 उतरां सांगचीं जाल्यार येदोळ सुतांनी व्हडल्या पुताक बरें करून पळयलां, बरें करून तांणी वागयलां. तशें जाल्यार तांकां चड सांगची गरज ना, म्हजे वरणी मस्त ओडती. जाल्यार एक उतर सांगचें जाल्यार परचे दिसा हांव हॉटलाक गेल्लो, अशें थंय जेवणाक म्हूण गेलो. म्हजे व्हंकल कुळार गेल्लें, हांव जेवंक म्हूण हॉटलाक गेलो. थंयसर म्हज्या मुखार एक बापूय आनी पूत, ल्हानसो भुरगो, सादारण 5 वर्सां जातीत, बसून नूडल्स खावन आसली. बापूय स्पुनांत नूडल्स खाता, पुताक एक प्लेटींत नूडल्स घाल्यात, तो स्पुनान खावंक ट्राय करता, पूण खावंक जायना. बापूय सांगता आतांत खा पुता म्हूण, पूण पूत आयकना, तो स्पुनांत खाता. बापायक समजलें आसतलें, बापूय स्पून थंय सकला दवरता, बापूय हातांत नूडल्स खाता. ते दाळा भुरगोय तशेंच ते स्पून थंय दवरता आनी हातांत नूडल्स खाता. हांव कितें सांगता म्हळ्यार
जें कितें आमी भुरग्यांक सांगता तें तांणी आयकोवचें उणें, पूण आमी कितें करता तें ती चड समजून काण घेतात. इंस दयनाबाई आनी सुनील भाऊजी बरें करून पाळण लायल्यांत आनी मुखारी भुरग्यांक बरें करून व्हड करूंक जाय असली संपूर्ण जेजूचो आदार फावो जावं दी म्हणून ह्या वेळार हांव मागतां. तशेंच स्नेहल मुखलें तुजें जिवन बरें जावं दी, बरें भुरगें जा अशें म्हणून तुका सर्व बरें मागतां. सर्वांच्या तर्फेन तुका बरें मागतां. कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. गॉड ब्लेस यू. देव बरें करूं. अपरपय रितीन कुटुंबाक बरें मागिल्ल्या सिरियल क्रास्ता तुका देव बरें करूं म्हणटा. काजर जावन 12 वर्सां जालीं खंय आनी जस्मीन आनी येदोळ रांदूंक कित्याक शिकवना म्हणलें मात्र डावट. म्हळ्यार हॉटेलाक वचून घट्ट जेवून दी आवणातल्यार ताका रांदूंक शिकना गे शिकनातल्यार तुका वखद ना तुजे कडेन. ना कितें जावं मोगाचें न्हू अप्रूप वचून हॉटेलांत जेवचें एक चान्स ताका मेळटा. हांव म्हज्या बायल कुळारा गेल्यार हांवें तर रांदून जेवचें त्या देखून ना कितें जावं बरें मागिल्लें तुका सर्व बरें मागता. स्नेहालाक थोडीं काळजांत बगणां आसात ताच्या पयलें आमच्या ग्लासांत आशिल्लें आमी स्नेहाल आनी ताच्या कुटुंबा कुशीन उबे रावया. स्नेहाल एक घडी बरें उबे राव. ह्या कुटुंबा कुशीन उबे रावया. सर्व बरें मागया. आनी तो फिज आसा चड आम्हाला जावचें ना त्या देखून ह्या कुटुंबा कुशीन उबे रावन चियर्स म्हणया. 3, 2, 1 चियर्स. येस. आतां आमी आमच्या गोठा कुशीन सेवया. मोगाचनो स्नेहालाच्या काळजांत ही साबार बगणां आसात आनी ती बगणां घेवन आतां स्नेहाल आमच्या मुखार येतलें. आयचो दीस फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्घन दिता. म्हज्या काळजांत तुंडी आनी वायना रुपार आयिल्ल्या जेजूक अर्घन दिता. म्हाका म्हज्या पयल्या कुंगाराचे तयाराय बरी दोतोन शिकयल्या सिस्टरीक आनी बायेक पयले कुंगार दिल्ल्या येसां बापांक आनी म्हज्या कुंगारास सांबाळाम सोलोंक वर्ती मिनांत घेतल्या मम्मी आनी दाडाक सांगात दिल्ल्या धाकटूक आनी कुटुंबादारांक पोदर मोदरनीक आयच्या सांबाळामांत म्हजे खातीर मागल्या तुमकां सोमेस्तान देव बरें करून. थँक्यू वन एंड ऑल. येस. 2 ताळयो घट्ट दिवं म्हळ्यार अपरबाय रितीन सोबीत रितीन ल्हानशें मोठवें पूण सोबीत रितीन ताणें ताच्या काळजांतली बगणां हांगासर उसारल्यांत. तर मोगाचनो ह्या काळजाच्या बगणान उसारता आसतना आमकां हांगासर रावंक जायना. एक उल्हास गीत आमी ताच्या खातीर हांगासर आतां गायता. वर्णो उतरा पावची ना तेली बगणाची रथ भरून भावना पहिले पावटी आज तुझ्या जीवना जेजूक सेव कुंगारा जेजूक सेव कुंगारा संतोष तुझो आज वर्णो उतरा पावची ना पळतेली बगणाची रस भरून भावना पहिले पावटी आज तुझ्या जीवना जेजूक सेव कुंगारा जेजूक सेव कुंगारा
देण्या फुलन फरमळदी चाराय कोणशा जिने आंगना गुणा देण्या फुलन फरमळदी चाराय कोणशा तुझ्या जायला जेजू पाव तुझो तिसर नाका करूंक जिणेन मोगतासो अत्रेक सदां तुझो जेजूक सिंगसो हे दीस बोनो जावन जो हे दीस बोनो जावन जो काळजान तुझ्या आजायला जेजू पाव तुझो तिसर नाका जिणेन करूंक मोगतासो अत्रेक सदां तुझो जेजूक सेवसो गुनो केदी जावन जो गुनो केदी जावन जो उल्हास उल्हास अभिनंदन जावं तुजी मोकळी जिणी नंद जिने आंगना गुना देण्या फुलन फरमळदी चाराय कोणशा जिने आंगना गुना देण्या फुलन फरमळदी चाराय कोणशा मग चनो एक दोन डॉक्टर खेळ गेम्स हांगासर आमी चलोवन वरया एक खेळ हांगासर आसा आज आवयांचो दीस आनी हांगासर आशिल्ली मलगडी स्त्री ह्या मलगडी आवय जी कोणी आसा जाल्यार प्रायेन इल्ली 75च्या वयर कोणी आसा जाल्यार दयेकरण हांगासर उबी रावचें 75 इयर्साच्या की वयली कोणी नांदगे एकली माय आसा माय तुजी प्राय कितली 76 बापूय जायना आवय मात्र मायची प्राय तुजी आनी एकली माय प्राय सासू माय 80 मग जानो आसल्या पैकी हांगासर मलगडी हांगासर वेदिरस आसा आनी ती जावन आसा आमची मोगाची म्हजी सासूमाई आनी डायनाची सासूमाई सुनिलाची आवय ताका कोण हे इनाम आमी तिका दिवंक खुशी भोवता कित्याक म्हळ्यार मलगडी आवय सबार कश्ट काडन सबार कश्ट आनी भुरग्यांक पसून बऱ्या फुडारा पावयल्ली एक शाती जावं पुरो 70 आनी 6 वर्सांची आमचे सांगता अजून एक आवय आसा माय तुमचें नांव लिझी जेसिंता जेस्सीबाय तिकाय तिने 55 वर्सां काबार केल्यांत आनी की एक 25 वर्सां तिची बरी जिणी जियोया म्हण आमी तेजे खातीर मागया आनी परत आमची मोगाची माय आसा तिकाय सर बरें मागया तिका उपरांत एक ल्हानशें आमी काणयेक दिवंक खुशी पावता आतां एक ल्हानशें डान्स आसा छन छननन पैंजण चांदीचा कमरबंद खनखननन बागड्यांचा हिरवा पिवळा रंग लावणी केसात गजरा पांढरा आणि शुभ्र दिसते इतकी सुंदर कोणीही होईन दंग काळी बिंदी काळी कुर्ती घालून आली ती बोलली अहो भेटाना नदीच्या काठीशी होले होले आली ती माझ्या पाठीशी बोलली अहो भेटाना नदीच्या काठीशी माझी नवसाची ग
चंद्राची ग आवड हिला चंद्राची चंद्राची ग नवराई माझी नवसाची नवसाची ग अप्सरा जशी इंद्राची इंद्राची ग और आई चली शर्माती घबराती वो पिया के घर इठलाती बल खाती वो सुरमई नैना छलकाती छलकाती वो पिया के घर भरमाती सकुचाती वो ఏ చిన్నతి పొరి కొంజలే చిరి కొట్టితా తిరిగే വലുതായ കുഞ്ഞിളമേ കളിവാക്ക് ചൊല്ലിടണേ പണ്ട് കണ്ണു പൊത്തിക്കളി പന്ത് തട്ടിക്കളി എന്ന പോലെ ഇന്നത്തെ കണ്ണുരുട്ടിക്കളി കാത് പൂട്ടിക്കളി അന്ന് പോലെ കളിയൂഞ്ഞാലിലെ കള്ളനിലാഞ്ഞു മേലെ ചെന്ന് വരാന്ന് പാഞ്ഞു പാഞ്ഞു തേഞ്ഞു നാഞ്ഞു പോയ കാലമേ പിള്ളത്തരമേ നീ കുടമാനി പിള്ളത്തരമേ നീ കുടമാനി Anana pachaye apati te na apati ya apati te tu apati ko apati kut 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 apatiye rano bombay ki rano bombay ki rano pillaga enkate sudaka potuntavo kanaka potuntavo na pillaga enkate sudaka potuntavo kanaka माझे वांगडा चल नको माझे वांगडा चल नको माझे वांगडा चल नको मेरे साथ चल नको मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो येस सोबीत नाच भुरग्यांनी सादर केला हांगासर आनी ताका ॲशने इवाणी ताका ताचो सपोर्ट तांकां दिला ॲशने इवा सिम्बा तुका मागीर गिफ्ट दिता न्ही गे आप दिता बाय दिता ते ओके तर डियोना डेविन जोशना सॅन्सिया आनी जेसिका ह्या भुरग्यांक परत 1-2 ताळयो आमी दिवया म्हाका जाणो आनी एक धाकटलो खेळ आमी सोलोवन व्हरता तुमची डेट ऑफ बर्थ या डेट ऑफ इयर तुमकां उगडास आसा न्ही खंयच्या इस्व्यांत जल्मल्ल्यात म्हण एक आसल्यार पुरो मात्र इस्वी मागीर चेंज करनाकात वय हांव 1977 77 मागीर 87 म्हणूंक नातल्यार चेंज करूंक ना एक ल्हानसो तुमचो खेळ तुमकां खेळ हांव सोलोवन व्हरोंक हें करता आतां हांव एक नंबर्स हांवें बरयल्यात ते नंबर्स तुमचे इस्वीचे लास्टचे नंबर्स वय जाल्यार तुमी बसचे एक घडी सगळें उबे रावया आतां चिंते म्हजो 7 आसा न्ही 7 नंबर आयल्यार हांव बसूं गो तशें डेट ऑफ बर्थ डेट ऑफ इयर ओके सॉरी हेचें काय म्हणटात इयर इस्वी तुमची इस्वी फर्स्ट नंबर आसा 1 1991 2001 2011 21 कोणी असल्यार तांणी बसचें ताच्या उपरांत नंबर 3 93 83 73 कोणी आसा जाल्यार तांणी बसचें 63 53 लास्ट 3 कोणाच्या नंबर 3 लास्ट 93 असल्यार बसचेत 2003 असल्यार बसचेत ताच्या उपरांत नंबर 4 2014 24 34 74 64 ओके ना नंबर 7 हांव बसलो 77 67 57 कोणी असल्यार 2007 17 असल्यार बसा नंबर 6 26 36 46 56 लास्ट इस्वी कोणाचे आसा तांणी बसचेत नंबर 8 68 78 कोणाचे आसा ताच्या उपरांत नंबर 2 72 62 82 32 32 घाला असल्यार 2002
284 तुझे झाला हां नंतर आता उपरांत 5 75 आता 9 उरलेंगे 2009 उरलेंगे आता सकाळचे लास्ट नंबर 9 89 तुझ्या 89 आणि 0 असा ओके आता नेक्स्ट हांव काडटा नंबर त्यात हांगा पळोवन सांगा ना हांव एक चीट बरयता कित्याक म्हळ्यार आता 9 आणि 0 दोगांय आसात हांवें 0 काडल्यार 9च्या बेजार जावंक जालें तातूंत एक गाडी रावा गुरकर्ण बाई एक गाडी येताय तकड्यां घ्या पयल्यार मागीर म्हाका आपोवना म्हणून म्हाका मारती त्या देखून तुवें सांगल्यार आतां तूं कोण आसात पळया खंयचे नंबर आयले पळय हे नंबर आयला आनी बसोंक आसा 9 असल्यार बसा 79 69 कोणी असल्यार ती बसा आता उरले 0 70 60 तुमचे तर 69 तुम्ही उशीर तुमचे झाले आता 70 0 कोणी आसात की 60 70 90 कोणी आसा जाल्यार बाय एकले मात्र गे कोणी 19 90 80 कोणी नांद गे 2000 इसवी कोणी नांद गे जायत तर एकल्यांचा सांग सर म्हणे लेतिशिया पिंटो लेतिशिया क्रास्ता पण ना खंयचे जालो ना आता पिंटो झालं हां हां आका एकलांचे इनाम फोव जाता ओके मग एक परत एक व्हॉट्सअपात सेटिंग या आम्ही व्हॉट्सअपाचो एक ल्हानसो खेळ खेळया तुमच्या मोबायल एक भायर काडा मोबायल काडा व्हॉट्सअपांत सॉरी व्हॉट्सअप ने मोबायलाच्या सेटिंगाक वसा सेटिंगाक वसा थंयसर डिजिटल वेलबिंग एंड पेरेंटल कंट्रोल्स म्हणून एक ल्हानशें आसा ताका एक टच करा सेटिंग्सांत व्हॉट्सअप ने डायरेक्ट मोबायलांत तुमी सेटिंग्साक गेले जाल्यार थंयसर आयच्या दिसा तुमी कितले मोबायल यूज केला म्हणले एक आसा आनी हातूंत एक उडास दवरा ह्या त्या ॲपा मुखांतर तुमी तुमच्या भुरग्यांचेर कंट्रोल दवरूंक जाता भुरग्यांनी खंयचे ॲप पळयत खंयचे पळोवन जमलो कंट्रोल ह्याचेर तुमी करूंक जाता भुरग्यांक तुमच्या तर भुरगीं हो त्रास मोबायल यूज करता जाल्यार हाचेर तुमी कंट्रोल दवरूंक जाता तातूंत पेरेंटल कंट्रोल्स थोडे सेटिंग्स तातूंत आसात थोड्यांक गोत आसा तातूंत आतां तुमी कितलो उणो वेळ यूज केला म्हणून 0 नाका आसल्ल्यान उणी मिनिटां कोणें यूज केला मोबायल आज टेन मिनिट्स आगे 33 मिनिट्स उणे आसा की 2 मिनिटां कोण मदोर ना हां अंजली ना 2 मिनटां उणे कोणें यूज केला की मोबायल आज सकाळीं 2 मिनटां मात्र कितले बाय 2 मिनिट्स हां ओके 1 मिनिट मात्र 0 नाका म्हळ्यार ओपन सकाळी मंदिरांत उठले लेट कशी 10 वरां उठले आसतली हांगा 11 वरां फंक्शन म्हण सांगले मोबायल कोणें सीदा आयली आसतली तल्यांक नाका म्हण बघता म्हाका त्या देखून बाय तुमचें नांव कितें मोबायल 1 आवर 1 घंटा होईल ये साहेब ती बहुशा 4:30 उठल्या गे 2 मिनिट कोणी असत ना तर हांगा मणेस्तेन अंजलीन क्रास्ता हे आज पुरा कितें गोत्तो ना बबोवण्यान काही प्लॅन करिल्ल्या गोत्तो ना हे इनाम मणेस्तेन अंजलीन क्रास्ता एका फावो जाता व्हडल्या बायाक एक मेळ्ळें धाकट्या बायाक एक मेळ्ळें आतां म्हाका कळ्ळें मेळटा पळयचें बाबोजीचें व्हडना कितें जावं आनी त्या खेळांत विजय जाल्ल्याने दयेकरणांक सर मुखार येवंक हांव विनंती करतां
मॉडेल हांगासर 6 जाणां भुरग्यांनी डान्स केल्ले. डियोना आनी डेविन एक मुखार या, सॅन्सिया, जेसिका आनी जोशना, ताज्या उपरांत आमच्या मोगाचे ॲशनी इवा. ते करून तुमी मुखार येवचें. तुझ्याकडे धाकटे बाळ आणि ताका आपोवनातले जाल्यार ते बरें प्रॅक्टीस करनाका डान्स केला ताणें. येस हांगा रावा पळय एक फोटो काडया ल्हानशी बरी सोबीत कर. मोगाच्यानो कार्याच्या अकरेच्या गड्यांनी आमी आसा. आयच्या दिसा स्नेहालाचो पयलो कुमगार आमी संभ्रमलो. स्नेहालाक आज संतोष तशें आमकां इल्लो संतोष जालो. कित्याक म्हळ्यार आमी सरताव लागशिल्ली वळखीची कुटुंबाची म्हणल्यार बरी हांगासर आसा. थोडी वाड्याची जाल्यार सरताव इल्ल्या वळखीची आनी मोगाची आसा सकडां. ताका देखून सर्व आमी सांगता मेळून स्नेहालाचो पयलो कुमगार. स्नेहाल बरो जालो गे, हॅपी गे, ओके गूड. हां तर आज स्नेहालाचो पयलो कुमगार आमी संभ्रमलो आनी तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणून हांव खुशी व्हरतां. आयच्या दिसा हांगासर स्नेहालाक पयल्यान पयलें धन्यदेवाक अर्घ दिता. स्नेहालाक पयलो कुमगार दिल्लो पिरगज विगार आमचो मोगाचो अनिल कॅन्यूट डिमेल्लो. विगार बापांक पयल्यान पयलें हांव देव बरें करूं म्हणटा. ते उपरांत स्नेहालाक दोतोन शिकयल्ली सिस्टर आनी तशेंच ताच्या मोगाचें रिजाबाई हांगासर येवना, तांकां दुसऱ्या फंक्शनाक वचोंक त्या देखून ताकाय ह्या वखदां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर आज वाड्याचे गुरकर्ण माणेस्तीन रोजी डिसोजा वेळार ती 11:30 हांगासर पावल्ली आनी अपुरबाय रितीन कार्य सोबोंक तिणें तिचो वर्तो आनी पुरतो आदार दिला. त्या देखून तिका कुटुंबा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. 2 ताळयो गुरकारण्याक तुमी दिवच्यो. तशेंच म्हाका न्हू अपुरबायचो हांगासर ह्यो जागो आमकां वदक्षण दिल्लो बाजार हॉल हाजी सर सिब्बंदीकी हांवें ह्या संदर्भार देव बरें करूं म्हणटा. अपुरबायचें संगीत आमच्या सांगत आसा DJ मार्टीन सिद्धकट्टे. तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा कुटुंबा तर्फेन. तशेंच अपुरबायचो फोटोग्राफी आनी विडियोग्राफी हांगासर केल्ल्यो नेल्सन डिजिटल स्टुडिओ अँड व्हिडिओ BC रोड हाच्या सिब्बंदीक तुमकां देव बरें करूं. तशेंच म्हाका न्हू हांगासर अपुरबायचें जेवण हांगासर तयार केलां. क्रस्टा ब्रदर्स कॅटरर्स नालकूर आर्वा असो मालक मनीस थॉमस क्रस्ता. तशेंच ताच्या सर्व सिब्बंदीक हांव ह्या संदर्भार देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर रांदवेचें जेवण आसा तरकारी उटा हांगासर आमी तयार केलें आसा. उल्हास रेस्टॉरंट मेलकार हाचो असो मॅनेजर मनीस मेल्विन पिंटो. तुका देव बरें करूं. तशेंच ह्या कुटुंबा सांगाता मेळोन अपुरबायच्या 2 भलायकेची उतरां बरी एक कुळी दिल्ले बरी काले म्हणी थोडी सांगलां काले गोत्तू ना म्हाका समा तांकां उडास आसा की ना म्हाका गोत्तू ना. म्हाका उडास ना वडना सिरियल कर आसता बरी भलायकेची उतरां तुवें उलयल्ल्याक तुका देव बरें करूं. तुज्या पत्नीकी देव बरें करूं. तशेंच म्हाका न्हू हरी एक रितीन हांगासर आयचें कार्य बरें जावच्या खातीर आदारसन सुदारसून वेळार येवन हें कार्य तुमी बऱ्या करून चलोवन व्हरूंक तुमचो सहकार तुमी दिला. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. तशेंच म्हणटा मोगाची माय आसा सुनेलाची माय हांगासर आयल्या तिका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच डायनाची आवय थंयसर आसा तुमकांय देव बरें करूं. प्रत्येक फावटी हरी एकल्याक काळजांत तावन तुमचो सर्वांचो उपकार भोवता. आतां निमाणे आमी जेवंक वेच्या जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्या खातीर सर्वांनी एक घडीभर उबे रावचें. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा आयचो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्याक तुका आमी अर्घ दिता. स्नेहालान तुज्या पुता जेजूक उंडी आनी वायना रुपार आयच्या दिसा सेवलो. 7 दिसांचे तयारे उपरांत ताका पयले फावटी कुमगार मेळ्ळा. ताच्या काळजांत जेजू आयला आनी त्या जेजू न्हू ताच्या काळजांत रावंक आमी तुज्या लागीं मागता. चर विघ्न आणवरांतलें ताका तो राखण व्हरून दी. आनी मोगाळ बापा आज आमी ह्या स्नेहालाच्या पयल्या कुमगारा संदर्भार जेवण तयार केलां आसता. जेवण सेवतल्या आम्हा सर्वांचेर तुजें बेसांव घाल आनी जेवण तयार केल्ल्यांचेर तुजें बेसांव घाल.
आणि हें जेवण सेविल्ले वरवीं आमचे थंय एकामेकांतय मोगाचो बांद चडोवन दी आनी वाडोवन दी हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नवी दयकर्ण बसका स्विकार करात वड्याचे गुरकर्णीन हे गडीभर हांगासर मुखार येवचें. ह्या घरचो येजमान सामाणेस्त सुनील आतां वड्याच्या गुरकर्णी मुखांतर तुमकां सर्वांक जेवणाक उदक दिता. मुगाचेनो स्नेहलाच्या पहिल्या कुंभाराच्या संदर्भेत हांगासर ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक जेवणाक उदक आयलें. मुखाचेनो ह्या कुटुंबान हें कार्य म्हज्या हातांत उपसिल्लें अपुरबायेचें कार्य निर्वहण करूंक हांवें प्रयत्न केल्ले आसा. जर तर कांय चुकलां जाल्यार दया करून बक्षून व्हरा. हांव तुमचो मोगाचो डॅनियल क्रास्ता आरवा परत एक फावटी तुमकां सर्वांक देव बरें कर म्हणटा. तुझ्या काळजात उभी ठेव करिस्ता संतोषाचे उल्हास पाठयता सोबीत दिसताय बरोवन कुरपेन आज्याच्या नेस्तान गाऊन गायन सोंग्या घरसिता जेजू आयला तुझ्या काळजात उभी ठेव करिस्ता संतोषाचे उल्हास पाठयता जाने स्नान गाऊन गायन सोंग्या घरसिता घे आराम मोगाळा क्रिस्ता घन सांभाळ ह्या भुरग्याक आमच्या बोटशी बोर आशिर्वादाचो दीस राती ताका दी सांगा तुसो रगत मास जेजू क्रिस्ताचे मागता आमी तुवें जावच्या जेजूचो आसरो लाभोंक तुका सोंग्याचो आसरो सदां जावन सेवन तुजें पोशण आत्म्याचे रगत मास जेजू क्रिस्ताचे मागता आमी तुवें जावच्या जेजूचो आसरो लाभोंक तुका सोंग्याचो आसरो घे आराम मोगाळा क्रिस्ता घन सांभाळ ह्या भुरग्याक आमच्या बोटशी बोर आशिर्वादाचो दीस राती ताका दी सांगा तुसो घे आराम मोगाळा क्रिस्ता घन सांभाळ
చిలుడెన్న ఎదురు తెరిపువాయి మోకెడెన్న మార్గిలొంతువా జెత్తి బొక్క కనటు తోచువత్త దారె మనటు ఏ పకుల్లువా ఎన్న నిన్న మదిమె ఏ పనా వసుందర పడుదు నినడకెండ దాన్ని కొరువ ఉత్తర సార పాతెరా నినడ పనుడు పంపినావరా పన్నగా పుడెక్కు వంచితర మూకే పడుదు నెత్తి పంపెరా వసుందరా వసుందరా ಈ ಯಾದುಲ ಈ ಬಾಳ್ವೆಡೆನ್ನ ಐಸಿರ ವಸುಂದರ ವಸುಂದರ ಇಯಲ್ದೆರಿಯು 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 सेडी सेडी झालो सेडी सेडी झाला नमुच्या टिकले सोडलो तुझले मावती सोरो पिऊन गटारात पडलो किल्लो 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 सोरो पिलो किल्लो किल्लो म्हणून माका सेडी सेडी झालो सेडी सेडी झाला नमुच्या टिकले सोडलो तुझले मावती सोरो पिऊन गटारात पडलो मी देत लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಟು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕುಡೇರೆ ಮಲ್ಲಿ मी देत लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಟು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕುಡೇರೆ ಮಲ್ಲಿ That's why it's idle, suicidal when you say it's over. Yeah, Katrina. Yeah, Katrina. Kapaikla town main borta main tauta pandra chata rana suka loving shikoita. Yeah, Katrina. Yeah, Katrina. Kapaikla town main borta main tauta pandra chata rana suka loving shikoita. येदोळपर्यंत सगळं सुद्ध पण गेलो जीवन सुरू जाऊ लागला बे मोगर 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 म्हणत गेलो आलोय मोगर पडून खाजा झालो नी येदोळपर्यंत सगळं चुकून गेलो नी जीवन सुरू जाऊ लागला बे
Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Everybody, Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Come to Dubai. ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು I just request everyone, just put your hands up in the air. Everyone, put your hands up in the air. Everyone. One, two, three, let's go. 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 단건 있는 여자 너는 사랑해 낮에는 너만 그냥 사로부터 사랑해 커피 시키고 전에 원샷 때리는 사랑해 밤이 오면 심장이 터져버리는 사랑해 그런 사랑해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼게 3, 2, 1, jump!
சிட்டி வாழும் ராஜாவுக்கு எல்லாரும் சொல்ல இவனை கொழுவானா என்னும் ஜனம் இதற்க காலம் நடித்து வச்சான் சொர்க்கம் போலும் மண்டப இல்லுமினாட்டி இல்லுமினாட்டி அன்னத்தனி நாடன் கொல வல்லுமினாட்டி இல்லுமினாட்டி இல்லுமினாட்டி அன்னத்தனி நாடன் கொல வல்லுமினாட்டி இல்லுமினாட்டி அன்னத்தனி நாடன் கொல வல்லுமினாட்டி இல்லுமினாட்டி illuminati annantani nadan kolavannu minati What you see, what you see, what I
whiskey, scotch, putty, brandy, rum, putty, ace, whatever it is. smid die verbrandt tot zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog de mijne naam, er was ik nog met geweld op mijn aanbelt. Geef een blad van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog de mijne naam, er was ik nog met geweld op mijn aanbelt.
materiaal van een jongensmid die verbrandt tot zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog de mijne naam, maar was ik nog met geweld op mijn aanbelt. Geef een glas van al dat leden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog de mijne naam, maar was ik nog met geweld op mijn aanbelt. Put your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Yourself around, that's what it's all about. Do the hokey pokey, do the hokey pokey, do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out. Whole self in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey, do the hokey pokey, do the hokey pokey. That's what it's all about.
it was nice, the party was pumping. And everybody having a ball. Until the fellas started in calling. And the girls respond to the call. I have a boy shout out. Who let the dogs down? Oh, oh, oh. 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 I see the people on the balcony, Billy from the ghetto. Get back your feet, back your feet. Get back you play and dust them uncle. Put your fucking hands up, hands up, hands up. Put your fucking hands up, put your fucking hands up, put your fucking hands up, hands up, hands up. Plano Nandini, Pidili ಐಟಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಊಟ ಸರಿಯಿಲ್ಲ ಅಂದು ತಿಂತೀನಿ ಬೆಲ್ಲ ಮನೆ ಕಳಿಸ್ತೀನಿ Put your fucking hands up.